Goa is a state known for its rich cultural heritage and its unique lifestyle. As we have seen in the last few years, the state is moving towards advancement in terms of industrialization and adopting technology, creating more jobs in the booming sectors, may it be corporate, fisheries, or tourism. As the state moves forward, the people get more self-reliant too. The urban cities harbor businesses which shoulder the livelihood of the locals. As we move towards the inner villages, we see the people growing fresh produce and having small-scale businesses to sustain their daily lives. Mahatma Gandhi once said, "If you want to develop India, then develop its villages." The villagers of Goa have untapped potential in terms of business. True potential to emerge as an entrepreneurial state lies in the hands of the Goan villagers, and they expect a push from the government. Realizing this, multiple schemes have been promoted under the Atmanirbhar Bharat Swayambhurna Goa program. It is important that all these schemes of the Goa government are availed by the villagers, and hence they started the Swayambhurna Goa campaign. स्वयंपूर्ण हाचो अर्थ कितें? कोणाचेरूच डिपेंड नासप. बाकीच्या वयली डिपेंडन्सी कमी केन्ना जाता जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण आसा. विशय कसो आसा की प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतात, वेगवेगळे प्रोग्राम आसतात, पण ताची माहिती लोकांक नासता कित्याक आमी जेन्ना ऑफिसान वयता तेन्नाच आमकां माहिती मेळटा. Swayambhurna Mitra is an expert selected by the government to be a medium and help locals find the schemes and services for the appropriate businesses. आपण जर 2 पावलं पुढे गेलं तर फुडलो मनीस असतो आपल्याकडे 2 पावलं पुढे येतो. Already Goa is among the best governed state in the country, and government can, with the help of different schemes, people along with government, we can make the state self-sufficient. So this is an initiative towards that. साधे एक्झाम्पल म्हळ्यार उदळ हांवें म्हटलं तशें की विलेजीन पणसाचें प्रोडक्शन भरपूर, पण हांगाच्यान जे पळय 30 किलोमिटराचें पणजे सिटी आहा थंय आमकां इवन आय डोंट नो 800 रुपयान सुद्दां आमकां पणस घेवचो पडटा. पण हांगा म्हणटा ते आपूण हांगा पणस कापतात आनी काडून गोरवांक घालतात. अशें जर हांगाचें जर पणस जर हॉर्टिकल्चरांतल्यान जर ते पणजेन जर अवेलेबल जायत आनी पेरिनियली जर मेळत तर इट कॅन बी अ रेवेन्यू अर्निंग फॉर इवन फॉर द पीपल. साथियों, कोरोना संकट ने हमें लोकल मैन्युफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाई चेन, इस लोकल ने ही बचाया है. आयजूय बी आमी भाजी आसतली, फुलां आसतली, चिकन आसतलें, तांतें हें सगळें आमी भायल्यान हाडटा. हे आमच्या गांवांतल्या लोकां कडेन तितकी ताकद ना काय कितें आसा? तांकां मोटिवेशन करपाची गरज आसा. इसका मार्ग एक ही है, आत्मनिर्भर भारत. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन देशवासियांक उलो मारला कितें म्हणून तर आमचो लोकल प्रॉडक्ट जो आसा पळय न्ही हाज्या खातीर आमी वोकल जावपाक जाय. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हें आमी करपाक जाय. गोंय सरकारच्यो येवजण्यो आसतल्यो किंवा केंद्र सरकारच्यो येवजण्यो आसतल्यो आयजूय बी गरजवंतां पर्यंत पावना. त्यो गरजवंतां पर्यंत पावतले आसत जाल्यार त्यो सगळे जाण मेळून पावपाक शकता. हम ठान लें तो कोई लक्ष्य असंभव नहीं.
कोई राह मुश्किल नहीं। तुम्ही आम्ही सगळेजाण जर एकत्र आयले इरिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड, इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिक्स, ह्यो सगळ्यो गजाली सायडीक दवरुया। आत्मनिर्भर भारत जर जातलो आसत जाल्यार ताका स्वलंबन गांव जावपाक जाय, जाल्यारूच स्वयंपूर्ण गोवा जातलो।